बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज जो कोण जन्म दिवस आचरता तांचे सांगता संतोष पावता तुमकां आमी वेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. सोनिया डिसोजा किन्नीगोळी, तशेंच जॉर्ज डिसोजा बोळा, कॅथलीन मोरास दुबई, वीणा लोबो मँगलोर, वेरोन लेविस ऑन्टारियो कॅनडा. तशेंच कासाराचो दिवस आचरतात. शार्मिळा आनी एडविन मथायस दुबई, 24th wedding anniversary of Cyprian and Veena Moras Kinnigoli, 34th wedding anniversary of Lionel Nora Pinto and Lionel and Nora Pinto. Then Dennis and Marina Cardoza Karkala, Raja and Ishal D'Souza, 12th wedding anniversary. Stephen and Sabrina D'Souza from Chicago. Gilbert and Winnie Coutinho Mulki. तुमकां काजाराच्या वार्षिक दिसाचे शुभाशय अभिनंदन आनी देवाची आशिर्वादां आमी मागता. तुमच्या कुटुंबाचेर, भुरग्यां बाळांचेर, नातरांचेर, तुमच्या हर एक कुटुंबाच्या चांद्यांचेर देवाचे आशिर्वाद मागता. देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. तांच्या जिवितांत वर्ती आशिर्वाद आनी बेसांवां अनुभव केल्यान ती. मारियो नोरोना दुबई, रावी फ्रांसिस डिसोजा हेजमाडी, रोजी डिसोजा, टीना जेविटा क्वाड्रस किन्नीगोळी, हेझल गोवियस मुंबई, अनिता वाज सेलिन वाज, आलिश गोवियस मुंबई, जॅनिस जेसिका आनी डायना सांतकटे, एजियल डिकोन्ना फॉर द गिफ्ट ऑफ लायफ, मारिटा लोबो फॉर द गिफ्ट ऑफ द होली स्पिरिट कारकळा, रोहन नाझरेत मूडबिद्री, दुल्सिन डिसोजा आनी कुटुंब पक्षिकेरे, प्रेसिल्ला दांती पिलार, प्रियांका ज्योती कार्डोसा बोंदेल, जेसिंता लेविस डेरेबैल, एंटनी रीटा अरान्ना बेलमन, वेरोन कार्डोजा फॉर द गुड मार्क्स इन SSLC एग्जाम कारकळा टावन. परीक्षेंत बरे मार्क्स मेळ्ळेल्या पासून सबार भुरग्यांनी तशेंच आवय बापायनी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिला. SSCंत आनी तशेंच PUCंत, तशेंच ग्रॅज्युएशनाच्या एग्जामांत IELTSंत पास जाल्ल्या पासून, OETंत पास जाल्ल्या पासून, CA चार्टर्ड अकावंटंट जाल्ल्या पासून, पोस्ट ग्रॅज्युएशनांत पास जाल्ल्या पासून, तशेंच इंटरव्यूआंत पास जाल्ल्या पासून आनी तशेंच PhD कंप्लीट करूंक दोग जाणां फावो जाल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. सर्जरी बऱ्या जाल्ल्या पासून कॅन्सर पिडेत वर आपाय आसलो, पूण त्या आपायांतले देवान निवान सर्जरी बऱ्या तरान जावन कॅन्सराचेर देवान जैत लाभयल्ल्या पासून, मरणांतीक पिड्यांतले आवय आस्पत्रेंत आसली पाटी आयिल्ल्या पासून, बापायकी विशेष वय तरान तो गडीस आसलो, सीक आसलो, बरो जाल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. आपले भुरगे सारके शिकोवंक जायनातले, उगडासी सकत उणें आसले, दैवीक रेत्र हाडल्या उपरांत उगडासीचे सकत वाडला. आतां बरें करून ते भुरगे शिकता देखून आनी वायट सवयेक वळख जाल्ले भुरगीं हांगासर हाडल्या उपरांत बरेपण जाल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. देखून तांचे सांगता मेळोन आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया. अर्घ आनी होकलाप तुका सुमया जेजू, अर्घ आनी होकलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध त्या वचत मागया. मागोवंक आमकां उलो दिला रवी फ्रांसिस डिसोजा आनी कुटुंब तांच्या सर त्या पासून एजमाडी टावन, जानीस सुवारेस सांतकट्टे टावन, विजय लोबो healing of leg pain and to get a test report normal, रोनाल्ड पिंटो मँगलोर ताचे त्या पासून, मोंती डिसोजा आर्वा ताच्या त्या पासून, कॅन्सर पिडेंतले देवा निवारचे पासून घराचें काम जावचें आसा, बांदपाचें काम बेगीनच अखेर जावच्या पासून, पावसावरी कसलीच अडखळ जायना जावच्याक, बांय कोण घुसर केली ते बांयचें उदक मेळ्ळां, पूण ते फातरबांदच्यांनी काम सगळेंच जाता ह्यांत वय कितेंच अवघड जायना अशें. आनी बोरवेल म्हणूंक चिंतला ह्या दिसांनी बरें उदक मेळच्या खातीर. आनी तशेंच जागेच्या भोंवतणी दोरो बांदून सुरू केला तें काम अखेर जावच्या पासून, भुरग्याच्या शिकपा खातीर लोन काडूंक अप्लाय केलां, तें लोन मेळच्या खातीर परगांव गेल्ल्या भुरग्याक थंयसर दुबयंत आनी एकल्या कुवेटांत आनी एकल्या बहरेनांत आनी एकल्या युरोपांत कॅनडांत बरें काम मेळच्या खातीर मागो उलो दिला. परमनंट काम मेळच्या पासून जर्मनींत तशेंच फ्रांसांत तशेंच आयर्लंडांत मागो उलो दिला. भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासून बरी सैरीक जावच्या पासून आनी घोव बायलां मदें आसलो मनस्ताप पयस सोंत आनी माया मोगान आनी एकवटान जियोवचे पासून
आनी घरांत असले लपडे जाग्याचे इत्यार जावन वेळार जागो भाव भयणी मदें वांटे जावचे खातीर मागोवंक उलो दिला. सबार जाणांचो जागो इकून वचचोय आनी नवो जागो ह्या घर काणयो आसा तांकां तांणी चिंतलें तसलें घर त्या जाग्यार मेळच्या खातीर आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या मालगड्या पासत आमी मागया. देवादीन पावलीन रोड्रिगस 3rd डेथ एनिवर्सरी कारकळा. पीटर नोरोन्ना आनी फ्लोरा नोरोन्ना. जसिंता डिसोजा. थॉमस क्रास्टा. लुसी वाज आनी मार्सेल वाज दहिसर. कार्मिन गोवियस मुंबई. बेनेडिक्टा वाज किन्निगोळी. विक्टर फेर्नांडीस आनी कुटुंब. मारिया डिसोजा बेलमण. सिरिल डिसोजा ताने. जेराल्ड डेसा मुंबई. रिचर्ड वाज मुंबई. लिली मेविस लिगोरी पिंटो. पीटर आनी ॲलिस पायस पालाडका. थॉमस आनी मेरी मेंडोन्सा मुकामार. सिरिल डिसोजा ताने. पुलकतुल्य आत्म्यास उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. थॉमस आनी मेरी मेंडोन्सा मुकामार. हेनरी नाझरेत बेलतंगडी. एलियास वलेरियन कार्मिन मारिया कार्डोजा कारकळ. लेनी डिसोजा 1st डेथ एनिवर्सरी किन्निगोळी. सिसिलिया डिसोजा पुलकतुल्य आत्म्यास उडास करता. विनोद आनी शोभिता रोड्रिगस वामंजूर. देवादीन जुलियाना लेविस 88th बर्थ रिमेंबरन्स देरेबैल. कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तन्स आनी पुलकतुल्य आत्म्यास उडास करता आलेक्स डिसोजा आनी कुटुंब. देवादीन चार्ल्स आनी स्टेला लुईस केजी रोड. सेलेस्तीन लिओ पिकार्डो बारकूर. रिचर्ड पॉल डिसोजा. गिल्बर्ट रोड्रिगस मुंबई. सस्नस विषय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी. समाधानेन ते विषय घेवन दीत. आमेन. सरलेल्या समेस भावार्थ तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विषय घेवन दीत. आमेन. बली पेंडोंतला तुझ्या बापा दरबाराच्या लाना बाबा संगी वर्णिता तुका रायास संसाराच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. पुनर्जीवंत क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी हांगासर सांगता जमल्या वाचता विशेष रितीन देवाचो मोग कितें आनी त्या देवाच्या मोगा मारिफात आमच्या जिवितांत कितें सर बदलावण हाडूंक जाय. आमच्या जिणेची चाल कशें हांवें निर्मूंक जाय ते नियाळच्या कांयचे वाचपा आमकां उलो दितात. विशेष रितीन आमी अस्कत उणेपणाची देवातावन पयस सरच्यो हर एक संगती आदारून आमचे जिणे जियेल्यारी सर्वेस्परा देवान आमकां पयस करूंक ना. बगार ताच्या काकुळतीन सांगात हाडला ताचो मोग परगट केला आनी ताच्या मोगान सदांच जियोवचे अवकाश आमकां दिल्यात. ते नियाळन ह्या वखदां आमचें उणेपण अस्कत कांय सुमयाच्या पांया तळा आमी दवरया. तशेंच हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आनी दैवीक आशिर्वादां आमच्या जिवितांत जोडच्याक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसवत घेवन सदांच संकवार मदीं सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. Krista ka kurka,
देवा आमच्या बापा तुजो पवित्र आत्मो येवन सगळ्यो वस्तू आमकां शिकयतल्यो म्हूण सर्गार वेच्या आदी जेजून आमकां बसयले तर बापा जेजूच्या नांवान तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड ताचे वरवीं सगळें सत आमकां शिकय आनी सर्गीचे शांतीन आनी दिरान आमची काळजां भर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वसाप त्या दिसांनी जुदेतावन थोडे जण आयले आनी भावांक हे बरी शिकोवंक लागले मोइजेच्या कायद्या प्रमाणे तुमकां सुन्नत जाल्ल्या शिवाय तुमी मुक्त जोडूंक शकनात पाऊल आनी बर्नाबास आनी ह्या मनशां मदें व्हड मानाभेद आनी कठीण वादविवाद उठले देखून पाऊलान आनी बर्नाबासान आनी अंतियोकाच्या हेर थोड्या प्रतिनिधींनी वचून जेरुसलेमांत आसलेल्या धर्मदूता आनी मालगड्या मुखार हे सवाल गलिजे म्हूण निर्णय जालो तवळ धर्मदूतांनी आनी मालगड्यांनी सगळ्या सभेच्या अनुमतेन थोडे प्रतिनिधी विसून काढले आनी पाऊल आनी बर्नाबास सांगाता तांकां अंतियोकाक धाडचे म्हूण ठरयले उपरांत भावां मदें मुखेल म्हूण नांव वाडयलेल्या दोगांक बारसबास नांवाच्या दुदासाक आनी सिलासाक तांणी विसून काडलें तांच्या मुखांत हे पत्र ताणें पाठयिल्लें धर्मदूत आनी मलगडे तुमचे भाव अंतियोकांतल्या सिरियांतल्या आनी सिलिसियांतल्या जुदेव न्हय आसलेल्या भावांक नामान धाडटा हांव आमच्या मनाक घुसपडल्यान म्हूण आमी आयकलां आनी अशें करूंक त्या जाणाक आमी कसलीच अनुमती दिवंक नातली देखून आमी आतां सांगाता मेळोन थोड्यांक आमच्या प्रतिनिधी म्हूण विसून काडल्यात
आनी आमच्या मोगाच्या बर्नाबासा आनी पावला सांगाता तुमच्या सर्सीन तांकां धाडचें म्हणून आमी निर्धार केला. पाऊल आनी बर्नाबास आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या सेवेन आपलो जीव दिवंक सयत तयार आशिल्ले मनीस. आमी तुमकां पाठयता ते मनीस जुदास आनी सिलास. हे आमी बर्फिनिशी घाल्लीं 3 नियमां तोंडा उतरान तुमकां कळीत करतले. बोंब्यांक आनी बली म्हण अर्पिल्लें कसलेंय तुमी कांयनाये आशिल्लें वा गोमटी चिरडून मारलेल्यांचे मासी खायनाये आनी वेबिचार सुकयजे. ह्या गरजेच्या नियमा भायर तुमचेर दुसरें कसलेंच ओजें घालचें न्हय म्हूण पवित्र आत्म्यान आनी आमी निर्णय केला. ह्या संगतींतावन तुमी अलग रावशात जाल्यार सगळें तुमच्या बऱ्याकच पडटलें. आदेवस. देवाचें उतार हें देवाचे वडोपकार. सर परसा तुका हरसून देवा सर परसा तुका हरसून सर परसा तुका हरसून देवा सर परसा तुका हरसून. जातू कृपाळ देवा आनी तुजो आशीर्वाद आमचेर पडू. तुज्या बरजळीत मुकामळाची दिस्ट आमचेर फांकू. हे वरवीं आख्या संवसारार तुजी खुशी कळीत जावं. सर राष्ट्रां तुजी सडवण वळखून घे. परसा तुका हरसून देवा सर परसा तुका हरसून. देवा सर जनांक तुका वाकणू. सर्व राष्ट्रां तुजी स्तुती करू. तूं तांची राजवडकी न्याय नीती प्रमाणे करताय. देसा भासाच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. सर परसा तुका हरसून देवा सर परसा तुका हरसून. सर परसा तुका वाकणू सर्वेस पोरा. परसा तुका वाकणू. देव आमकां आपलो आशीर्वाद दीव आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांयां पडू. सर परसा तुका हरसून देवा सर परसा तुका हरसून. सर परसा तुका हरसून देवा सर परसा तुका हरसून. उगडापण पुस्तकांतलें वाचप. 7 देवदूतां मदल्या एकल्यान आत्मेच्या बळान म्हाका एक ऊंच दोंगराचेर तळवेर व्हेलो आनी थंय तावन पवित्र शहर जेरुसलेम म्हाका दाखयलें. सर्गा वयले देवा तावन ते देंवून येतले. देवाच्या वैभवान ते सगळे पसळटले. तसो पसळ एक भोव मोलादीक मणका सारको तळतळीत वज्रा सारको दिसतलो. त्या शाराक रुंद आनी उबार बागोर आसलो. ताका 12 दरवटे आसले आनी एकेकी दरवट्या सशी
एक एक देवदूत पारोत करूंक दवरलेलो. इस्रायलच्या 12 कुडयांची नांवां त्या 12 दरवट्यांचेर कांतयलेली. उदेंतीचे कुशीन 3 दरवटे, उत्तरेक 3, दक्षिणेक 3 आनी अस्तंतेक 3. शाराचो पागोर 12 बुन्यादींचेर बांदलो. तांचे वयर शेळयेच्या 12 धर्मदूतांची नांवां बरोवन घाली. शारा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसलें ना, कित्याक सरपदवेदार सरेस्पोर देव आनी शेळीच ताचें देवाळ. शारान सुर्याची जावं चंद्राची जावं गज ना, कित्याक देवाची महिमाच तसो उजवाड आनी ती शेळीच तसो दिवो. देवाचे उतर. देवाचे वडोपकार. Hallelujah, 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 hallelujah. जो कोण मुझो मोग करता तो मुझे उतर पाळता म्हणटा सोमी. तवळ म्हजो बाप तासो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येता. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. त्यावेळी जेजून शिसांक जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो मुझे उतर पाळता. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. हांव म्हजो मोग करिना तो मुझे उतर पाळिना. तुमी आयकतात तें उतर म्हजें न्हय, बगार म्हाका पाठयल्ल्या त्या बापाचें. तुमचे सांगता आसतनाच हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. पूण म्हजे नांवी बापस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमकां उगडापाक हाडटलो. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेतां. म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा. तुमी भियोवचेंय नाका. हांव वेतां आनी तुमचे सरशी फाटीं येतां म्हणून हांवें सांगिल्लें तुमी आयकलां. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सरशी वेतां म्हणून आयकून तुमी संतोश पावतल्यात. कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो. हें सगळें घडोवन येवचें वेळार तुमी सतमंचाक आतां तें घडोवन येवचे आदींच हांवें तुमकां सांगलां. देवाचें उतर क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो,
पवित्रात्म्याचे सक्तेन बरोवन मोगाची बोंदेरां जावंक आनी सगळ्या आमच्या जिविताची मेटान समकताना समाधानाची हातेरां जावंक आयचे देव स्तुती आमकां आपोवणें दिता. त्या खातीर पयल्या सुवातेर पवित्रात्म्याच्या सक्तेन आमी बरस जाय आनी पवित्रात्म्याच्या सक्तेन भरतना आमी मोगाची बोंदेरां जावंक आसा आनी ताचे बराबर समाधानाची हातेरांय आमी जावंक जाय म्हणून आमी आयकलेली वाचपां आमकां स्पश्ट करतात. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, हर एक मनीस ह्या संवसारांत समाधानान जिवंक आशेता. कोणी हांगासर आयिल्लीं समाधानी जिवंक आशेनातलीं आसात गे? सदांय किरी विराराय बेजाराय राग मोसोर तेंत आसा जंय समाधान नाका म्हणची कोणी आसात गे? नात न्ही. हर एक मनीस ह्या संवसारांत जिवनचो समाधानान जिवंक आशेता. जर तर कुटुंबांत समाधान आसा, म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत समाधान आसा, त्या दाळा म्हज्या जिवितांत संतोष अनुभव करूंक सुलाभ जाता. जेन्ना कुटुंबाच्या सांद्यांतय हर एकलो समाधानान बऱ्या संबंदांत आपली जिणी जियेता, तर वैयक्तीक जिवितांत समाधान आपणावंक सलीस. भोवारी म्हज्या समाधान आसा जाल्यार म्हज्या जिवितांत समाधान रुथा करूंक म्हाका अवकाश लाभतात. जावंक पुरो म्हज्या कामाच्या जाग्या वयली वा हेरांका मेळ्ळ्या वेळार एकामेकाचें उलोवणें सारकें जायनासतना मनस्ताप उपसरल्या वेळार तें सगळें विरारायेचें बेजारायेचें चिंताप घेवन आमी खंयचें घरावेचें. आनी घरा कोणीय मोगान भुरगीं येवन संतोशान उलोवंक आयलीं जाल्यार, धांवून आयलीं जाल्यार, कुटुंबांतले सांदे कोणी आयले जाल्यार तांकां दिपावळीच्या की चड गरनाळी आमच्या तोंडान थावन फुटतात. त्या खातीर हर एक संवसाराचें वजें हांवें संवसारांत म्हजी जिणी मेतेर जाल्ल्या आडेतावन घरा व्हरन थंय घरा समाधानान आशिल्ल्या सांद्याच्या जिवितांत घालचें न्हय गे? त्या खातीर हर एक रितीन आमच्या जिवितांत पयल्या सुवातेर समाधान आसा करी जाय. केदाळाय आमी एकामेकाक समजनाव, एकामेकाक अर्थ करून काण घेनाव, केदाळाय आमी एकामेकाचे तोंदरे समस्ये समजूंक शकनाव, ताका स्पंदन करिनाव. केदाळ आमी कुटुंबान जियेताव, पूण थंयसर आनी एकलो सांदो म्हजे बरींच कश्ट आता, म्हज्या बरींच अडस आता, म्हज्या बरींच कश्ट ताका आसात म्हणलें समजून घेवन थंयसर सोडदोडीचो मनोभाव हांव रुता करिना, त्या दाळा थंयसर समाधान उपजोवंक साध्य ना. त्या खातीर जो वांजेल अध्याय 14 वाक्य 20 आनी 7, जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना, संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा, तुमी कंत काडची सोडा, तुमी भियोवचेय नाका, तुमी भियोवचेय नाका. ही सोम्याची उतरां. तो म्हणटा समाधान हांव तुमचे थंय दवरून वेता, म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. कोणाचें समाधान तूं आमकां दिता? आनी कोणाचें दिना तूं. ताजेंच समाधान, ताणें जिणी जियेल्ल्यांतलें समाधान तो आमकां दिता. त्या खातीर हर सगळ्यो संगती हेर सगळे समस्या आसली खंत तुमी सोडा. हर एक रितीन देवाचेर विश्वास दवरलेली जिणी आमी जियोंक जाय, त्या दाळा आमकां समाधान लाभता म्हणलें जेजू स्पश्ट करता. त्या खातीर जेजून दिल्लें हें समाधान संवसारान चिंतच्या आनी दिवच्या समाधानाच्या की अति उत्तीम जावन आसा म्हूण जेजूच ताच्या उतरांद्वारे स्पश्ट करता. त्या खातीर हें समाधान जेजून केवल आमची भावना, आमचो मनोभाव शांत करूंक आमकां तो दिवंक ना. ताणें ताचो गूढ अर्थ समजून घेवन आपल्या जिवितांत जियोवचें दाखोवन दिला आनी त्या मारिफांत आमच्या जिवितांत तें समाधान रुता करूंक साध्य आसा म्हणलें आमकां दाखोवन दिलां. आमच्या कुटुंबांत आसलीं ल्हान भुरगीं कितेंय वस्तू जाय जाल्यार हट करतात.
जर तर ती वस्त तांकां उपयोगाची न्हय जाल्यार आमी आवय बापूय वा कोणी कुटुंबाचे सांदे कालें करता तांकां कशें म्हणी पुसलायता तें तशें न्हय पुता तें अशें न्हय तें गरज ना म्हण कशेंय तांची मत आमी शांत करता आनी तांच्या मतींतलें तें चिंताप थोड्या तेंपा परतून तें फाटी येता पूण थोड्या तेंपाक पयस करन तांकां पुसलावन आमी तांच्या जिवितांत संतोश हाडचें करता सबार देशामध्ये सीज फायर म्हणटात झगड्याच्या मध्ये शांतपणाचो संबंध ओपंद थंयसर उरता करचो थोड्या फावटी थंयसर टेन्शन आसा सगळ्या रितीचें टेन्शन चिंतना हर एक रितीचो मनस्ताप थंयसर आसा पूण आमी एकामेका झगडें करचें नाका म्हूण सीज फायर करतात हर एक रितीन तो समाधानेचो ओपंद थंयसर उरता करचें आमी पळयता थोड्या काळाक तो थंयसर आसता पूण उपरांत खंयच्योय संगती समज जायनात जाल्यार परत थंय मनस्ताप जाता परत थंय झगडें जाता परत झुजाची मोडां आमी पळयता त्या खातीर जेजूचें समाधान अशें न्हय जेजूचें समाधान आज आसा फाल्यां ना म्हणलें न्हय तें समाधान गूंड अर्थ आसचें तें समाधान शाश्वत काळाक बाळचें तें समाधान हर एक रितीन म्हाका आनी तुमकां जिवीत दिवचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया त्या खातीर इसायाचो ग्रंथ अध्याय 20 आणि 6 वाक्य 3 आयजाया चॅप्टर 26 वर्स 3 ताचे मन तीर आसा ताचे मन तीर आसा तूं ताका शांती समाधान दिताय तूं ताका शांती समाधान दिताय कित्याक ते तुजेर विश्वास दवरतात कित्याक ते तुजेर विश्वास दवरतात मोगाळ भावन आनी भयणीनो पयल्या सुवातेर देव आमच्या जिवितांत आसल्या भावार्थाची तिरावणी पळयता आनी हर एक रितीन त्या भावार्थाच्या तिरावणेंत हांव म्हजी जिणी संतोषान जियेत आसतना तो म्हाका शांत समाधान दिता आनी कित्याक तो म्हज्या जिवितांत ताचेर दवरलेलो विश्वास पळयता देखून हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत भावार्थान तीर आसल्यार म्हज्या जिवितांत समाधान राज करूंक आनी तें रुता करूंक म्हाका साध्य जाता देखून हें शांत समाधान आपणावंक हांवें कितें करूंक जाय वांजेलाचें पयलें वाक्य जॉन चॅप्टर 14 वर्स 23 जो हांव वांजेल अध्याय 14 वाक्य 23 जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा तो म्हजें उतर पाळटा तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले हांव त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो जो कोण म्हजो मोग करता म्हण जेजू आपयता आनी सांगता जो कोण म्हजो मोग करता तो कितें करता तो म्हजें उतर पाळटा मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी कोण जेजूचो मोग करता आनी आमी जेजूचो मोग करता म्हणटा त्या दाडा ताच्या फाटल्यान एक जबाबदारी आसा ताचें उतर आमी पाळूंक आसा आनी ताचें उतर पाळन त्या उतरा प्रकार आमची जिणी जियेल्ल्या वेळार खालें जाता आमचो देव बाप मोग करता आनी देव बाप मोग करता आसतना आनी आमच्या जिणयेंत त्या दोगांयचो मोग उगडाप जाता आसतना ते दोगी आमच्या जिवितांत येवन वस्ती करतात देवाचें हाजीरपण म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत प्रत्यक्ष रितीन परगट जाता मोगाळ भावन आनी भयणीनो त्या खातीर आमच्या जिवितांत समाधानाचे व्यक्ती आमी जाय तर हांवें सोमयाचो मोग करूंक आसा आनी ताचें उतर पाळूंक आसा देवाचें उतर पाळिल्ल्यांत आनी ताचो मोग केल्ल्या स्वरूपकार जावन आमचे थंय शांत समाधान राज करता आनी आमी सोंसणीकायेचे व्यक्ती जाता देवाक विधेय जाल्ल्यांत ताच्या उतराचेर आदारीत जाल्ली जिणी जियेल्ल्यांत आनी ताचो मोग केल्ल्यांत आमी देवाचें हाजीरपण आमच्या जिवितांत रुथा करता ताका आमी वस्ती करूंक आमच्या जिवितांत जागो दिता
ताका आमी आमच्या जिवितांत ताचे दैवीक सत्तेची सगळी सता आनी मौल्यां रुता करूंक अवकाश कर दिता. जिवीत आमी देवाचें एक मंदिर कशें बांदून हाडूंक शकता आनी तेन्ना आमच्या जिवितांत समाधानाचें बोंदेर उब जाता. समाधानाची हातेर आमी जाता. मोग आमच्या जिवितांत हांव उमाळटा. मोग आमच्या जिवितांत हांव आनी एकल्याक दिवंक आमी शकता. सगळी आमची विराराय बेजाराय हर एक आमचें टेन्शन आमी सोंसणीकायेन देवाक समर्पण दिवन देवाचो आदार त्या सगळ्या संगतींनी आपणावंक शकता. जेजून तें केलें आनी त्या खातीर तो त्या अनभोगान म्हाका आनी तुमकां सर्व रितीन आमची जिणी जियोंक आपयता. हर एक रितीन जेजू म्हणटा म्हजें समाधान हांव तुमचे थंय दिता. खंयच्या रितीन तें समाधान रुता जाता? म्हज्या उतरां मारिफात, हांवें दिल्ल्या शिकोवणे मारिफात तें बळवंत जाता. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत देवाचें उतर नियाळन देवाच्या उतरांचेर आदारीत जाल्ली संवसारी जिणी आमी जियेल्यार खंडीत जावन संवसारी संगतीक मेतेर जाल्ल्यो त्यो वायट संगतीचो प्रभाव आमच्या जिविताक नाश करूंक शकना. बघार त्यो संगती येता आसतना देवाचें उतर म्हजी जिणी भद्रतेची करूंक शकता. ताका सर्व रितीचें संरक्षण दिवंक शकता. त्या जिवितांत संतोष समाधान म्हाका लाभता. अपोस्तलांचें जिवीत पळया. विविध कालेतींनी भरलेले ते, विविध रितीच्या बोगणांनी जिविताच्या चालींनी आवरत जाल्ले ते, विविध व्याप्त ते करनासले. तसल्यांक जेजू आपयता, पाटलाव करूंक उलो दिता. सगळे ते सांडटात, पाटलाव करूंक येतात. पण तांच्या जिवितांत आसलें चिंतप, जिविताची चाल, मनोभाव तसलोच आसचो आमी पळयता. सगळ्यांनी तांकां जेजून आपोवन येलें. शिकोवन दिता आसतना, गूण करता आसतना, हर एका रितीनी लोकांच्या जिवितांत बरेपण करता आसतना जेजू तांकां घेवन वता. कित्याक तांणी तो सर्गीच्या राज्याच्या संतोशाचो अनभोग जोडी जाय म्हणल्या खातीर. आनी हर एक रितीन वेता आसतना आपोस्तल कितें करतात? तांच्या जिवितांत बदलावण स्विकार करूंक ते तयार नासले. रुपांतर जाताना पळया, न्हिदेन ते पडले. गेत्सेमनी मळ्यान ते पळया. एका आपोस्तलान विकृत करता आसतना उरिल्ले आपणाचें बोळ दाखोवन तांकां झगडें करूंक भायर सरले ते. आनी आपल्या जिविताक बाधक आसा म्हूण समजताना पळून धांवले. संवसारी संगतीच्यो संगती तांच्या जिवितांत हांव जेजूचो पाटलाव करनासल्यार पयस करूंक ते सकोंक नात. पूण जेजूच्या मरणा उपरांत, जिवंतपणा उपरांत पवित्र आत्म्याची सकत तांकां लाभली. संपूर्ण रितीन उलटा तांची जिणी बदलली. तांच्या जिवितांत प्रामुख्यता कोणाक कित्याक दिसय म्हणलें समजले. सर्गीच्या राज्याचें ती सता आटापचें जिवीत ते जियोंक लागले. जेजूचें जिवंतपण तांच्या जिवितांत प्रामुख्यता दिवचें जिवीत जायचें म्हणलें तांणी स्विकार केलें. संपूर्ण रितीन आपणाचो मनोभाव बदल्लो. भावार्थान तीर जाले आनी सोम्याचेर केंद्रीत जाल्ली जिणी ते जियेले. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी पळया, तांच्या जिवितांत जेजूचो पाटलाव करता आसतना, जेजू तांचे बोवारी आसतना आपणा मदें ओड, आपणा मदें ल्हान कोण असले तर्क आसले. एकामेका संगी मनस्ताप आसलो. उलोवणें सोमाकट ते करिनातले. पूण हांगासर पळया, हर एक दगदवणी येताना, हर एक कश्ट येताना सोंसणीकायेचे ते जाले. कित्याक जेजू तांच्या जिवितांत हांव वावुरलो. जेजूक तांणी सर्व रितीनी सगळो जागो तांच्या कुडींत, तांच्या जिवांत, तांच्या काळजांत दिलो. आनी त्या खातीर ती बदलावण तांकां संपूर्ण रितीचें समाधान हाडूंक शकलें. त्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपांत पळया, सबार जण येवन विविध रितीची शिकोवण सांगून पाटलाव करतल्यांक, ती शिकोवण आयकतल्यांक दुस्पटावंक लागले. तुमी मोइजेच्या कायद्या प्रकार सुन्नत करिना जाल्यार तुमच्या जिवितांत बचावी ना म्हणून जेंतिलाच्या त्या परजेक ते सांगूंक लागले. आनी असल्या संगतींनी त्यो सर्व संगती धर्मदुता सरशीन हाडटाना
पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मागणें करून ती पवित्र आत्म्याचें कितें जाप दिवंक आसा ती स्पश्ट रितीने दिवन तांच्या जिवितांत समाधान हाडूंक ते वावरले. त्या खातीर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी त्या समाधानान जिवचे खातीर पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत रास करता. त्या खातीर सर्व रितीने आमची जिणी देवाच्या उतरांचेर बांदून हाडलेली जाय. जुआंवचो अध्याय 15 वाक्य 7, जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7. तुम्ही मुझे थंय रावशात जाल्यार, तुम्ही मुझे थंय रावशात जाल्यार, आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार, आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार, तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागयेत, तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत, तुमकां तें मेळटलें, तुमकां तें मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर पयल्या सुवातेर आमी सोमया थंय रावूंक आसा, ताचें उतर आमी पाळूंक आसा. आनी तेन्ना आमकां जाय आसलें समाधान, आमकां जाय आसलो संतोश, आमकां जाय आसली शांती आमच्या जिवितांत लाभतली म्हणून सोमी जेजूच आमकां सांगता. त्या खातीर ताच्या उतरांचेर फातयेवया, ताची उतरां आमच्या जिवितांत जियेवया, ताच्या उतरांचेर आमची जिणी बांदून हाडया. त्या खातीर असल्या जिविताक कोण मार्गदर्शन दिता आमकां? असल्या जिविताक कोण आमकां मार्गदर्शन दिता? आयच्या वांजेलान जेजून सांगलां, पवित्र आत्मो आमकां मार्गदर्शन दिता. जुआंवचो वांजेल अध्याय 14 वाक्य 20 आनी 6, जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26. पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो, पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो, तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो, आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. तर आज ह्या आधुनीक काळार म्हजी आनी तुमची क्रिस्ती जिणी आमी जियेतना जर तर आमी चूक करता त्या दाळा ती चूक म्हणून कोण आमकां दाखोवन दिता? तोच पवित्र आत्मो. आमी ताच्या उतरां काल जावन जिणी बदली नावन तर आमी आमची जिणी नासाच्या वाटेक मुखारसून व्हरता. त्या खातीर पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत एक मजतदार जावन जिणेक सारकी दिशा दिवचे खातीर बापान आमकां पाठयला. खरी एका रितीच्या संवसारी वंदवण्यांनी ताळणेंत सांपडतना तो पवित्र आत्मो आमकां जागयता, आमकां तो परत सारके वाटेक येवंक आदार दिता. देखून जुआंवचो वांजेल अध्याय 16 वाक्य 13, जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13. सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार, सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो, तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. तो आपले सक्ती कांयच उलोवचो ना, तो आपलेच चकी कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकलेंच तो उलयतलो, आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो, ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. त्या खातीर सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तो आमकां संपूर्ण सताक व्हरून पायता म्हणून जुआंवचो वांजेल आमकां स्पश्ट करता. त्या खातीर पवित्र सभा मोगाळ भावन आनी भयणीनो त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान चमकता आनी हर एक निर्धार पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान घेता. त्या खातीर हर एक रितीन पवित्र आत्म्याची सकत आमची जिणी, आमचे जिणयेची दिशा, आमच्या जिणयेचे निर्धार हर एक देवाच्या वाटेन समकल्ले जावन जियोंक आमकां अवकाश करून दिता. त्या खातीर पवित्र आत्म्याच्या सक्तेचेर आदारीत जाल्ली जिणी हांव जियेत आसतना सर्व रितीनी सोम्याचो मोग म्हज्या जिवितांत परगट जावंक जाय. पवित्र आत्म्याक एक मजतदार जावन सोम्यान आमकां दिला म्हणल्यार आमी वळखना. कित्याक आमच्याच बळाचेर आमच्याच सक्तेचेर चिंता पाठोवन आमी आमची जिणी जियोवची आसा. त्या खातीर आज सोमी आमकां ती जागवणी दिता. आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याक ताणें वर्त्या मोगान आमच्या जिविताचें बरेंपण आशेवन त्या मजतदाराक पाठयला. ताचो सांगात आमकां दिला. वर्त्या रितीने देवा बापाचो तो मोग अपरिमीत सर्व रितीने म्हजी आनी तुमची जिणी बरी करता आनी ती जिणी वर्त्या मोगाची आनी सर्व रितीने संतोषाची जायसय म्हणलें तो आशेता. त्या खातीर ताणें आमकां तो अवकाश दिला. पूण आमी एकामेका संगी
त्या भाव बांधवपणाच्या स्पिरितान जिवन तें समाधान रुथा करूंक प्रयत्न करना आमच्या जिवितांत समाधान आसा त्या खातीर उरिल्ल्याचें म्हाका पडोवंक वचोंक ना म्हणलें चिंतप आमचें त्या खातीर जेजूच्या जुबले वसो कुरीस सगळ्यांनी भोंवती आसा न्हय गे सगळ्यांनी कुटुंबांत कुटुंबाक थोड्या फावटी शेजाऱ्यांक संबंद बरो ना जाल्यार ताणें म्हज्या घरा कुरीस हाडूंक नजो जेजूक आमी मुखार काण घेवन वेता पूण जेजू संगी आमच्या जिविताचे हट्ट राग मोसोर सगळें व्हरून वेता ताका अर्थ ना आमच्या जिवितांत जिणी बदलापाक पवित्रत्म्याची सकत रुता करच्याक अवकाश ना समाधान रास करच्याक अवकाश ना आनी एकल्याक समजून घेवन त्या जिवितांत देवाच्या उतरांचो प्रभाव म्हजी जिणी सरलयता म्हणलें सांगून दिवंक म्हाका अवकाश ना आज सोमी तसल्या जिवितांत बदलावण हाडूंक आपयता देखून हे मेसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया आमेन. सर्व आमी उबे रावन आमचो बोवाळ उचारया एकाच देवाक सत म्हणटा सर्वपदवेदार बाप तो सर्गां आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नादिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एकाच सम्याक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा देवाचो एकलोच पूत तो सर्वकाळ आनी बापात हांव जल्माला देवात हांव देव उजवाडात हांव उजवाड खऱ्या देवात हांव उपसरलो खरो देव तो देवात हांव जल्माला ताका रचूंक ना बापाच्या सुसैमाचो ताच्या वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशां पसोत आनी आमचे सोडवणे पसोत सर्गांत हांव तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुंवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पसोत पोंस पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनिके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गांत सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुतात हांव निपसला बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्गो नमस्कार आनी महिमा फावो प्रभा देवा वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत म्हणटा पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सासणाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो देव जावन आसा आमचो मोगाळ बाप वर्त्या मोगान ताणें आमकां रचला वर्त्या मोगान ताचो आदार आमच्या हर एका संगतींनी तो पाठयता तर त्या भावार्थान आनी पातयणेन आमची सगळी मागणी देवा समकारात आमी दवरया. देवा पवित्र सभेच्या सोमेश धार्मीक आनी घडणांचेर तुजें बेसांव घाल तुजें महिमे भरीत राज ह्या संवसारांत परगट करच्या तांकां तुजे दैवीक कृपेन बोर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक येवंकरिस्ताच्या मेजा बोवरी आजाद जाल्ल्या आमी समेस्तांनी जिविताच्या कश्टा दुखान दये सांडी नासतना देवाच्या महिमेचे दिश्ट घालून बवर्षान जियो तुज्या आशिर्वादान बर म्हूण मागता. आमची वैयक्तीक मागणी ह्या वखदां देवाक आमी समर्पया. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा आमी उसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्विकार कर सदांच पवित्र आत्म्याक मजतदार जावन तुवें पाठयलां आसता त्या पवित्र आत्म्याची सकत आमची जिणी सारके दिशेन सारके वाटेन समकून शाग दिवची जागवण हर एक रितीन देवाच्या उतराचेर आदारीत जाल्ली जिणी जियोवचे प्रयत्न करूंक आमकां तूं कृपा आनी आदार दी. हे मागणें आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोवचो हे दयाळ बापा हे मोगान आमकां जिवीत हें तुका सुखान तुका हे दयाळ बापा
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सबस्पोर मानून घेवं. बोवर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा दुंपावरी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्यांचो परमळ तुजे मुखार चडोवन दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवं कणवळायन आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकणणी वर्त्या दबजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बली जावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पास्कच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमचो मेस्तांक
पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्या पृथ्वीचेर विस्तरलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिवो आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गवळे बापानी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो परवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो आमी उडास करया. बापा तांकां तुज्या इश्टा खातीर मरण पावल्या समेस्तान तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवान जोजेतीचो निश्कळवंत पती भाग्यवान धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जोसेफ फेर्नांडीस ह्या स्विडीच्या त्या मारतेर सांता भक्तां सांगता सासनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा तुजें नाम पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां दायण्यात दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोबरशें नात्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा जेजून बसयल्ल्या पवित्र आत्म्यान धर्मदूतांक सतांच्या मार्गार चलयले आनी तुजे कुशे प्रमाणे तांणी घेवचे आसले ते थाराव तांच्या मनांत उपजयले. होच पवित्र आत्मा आमच्या काळार तुज्या बाबार्थ्यांचेर देवून येवं. आमा समेस्तांक तो सताच्या मार्गार सांबाळूं आनी भोवकन पवित्र सभेच्या गवळ्यांनी तुजे कुशे प्रमाणे घेवंक जाय ते थाराव घेवंक तो तांकां उजवाड आनी बळ दिवं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे